कशें हाय तुमी बरी हाय न्हू आमी बी बरी हाय. इट्स वायज हांवें शूट केलां कितें केलें तें आयचे दिसाचें आनी ऑनलायन एमेझॉनाचेर कितें ऑर्डर केलें तें शूट केलां. सो काबडान तूं म्हण तूं हांवें दाखयलां ऑर्गनायज केलें तें आनी फ्रिजाचें तें हें धुवन दवरलें. सो तें ऑर्गनायज केलें म्हणटरी हांव दाखयता तुमकां. ओके. आनी व्हडलेंशें कांय ना इतलेंच व्हिडियो रेसिपी बा शूट केलो ना. दॅट्स इट. आयज मातशें पावस पडलेलो तें देखून शूट करूंक पावना. ओके. आतां हांव व्हिडिओ स्टार्ट कोतां. चोय लायक जाता जाल्यार तुमी शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन आनी तुमी बी घेयल्या जाल्यार तेचो प्रोडक्ट बरें ऑर्गनायज तेश न्हू वेल ऑर्गनायज्ड उरता सगलें. तेका लागून हांव घेवपा आसलोलें बरें पयलें बट मागीर ऑर्डर केली आनी आतां सोमतें हाडलें आनी व्हडलो रेट रिजनेबल हाय सारक्यो म्हारग ना. ओके. दॅट्स इट. आतां मागीर मेळटा. बाय. स्क्विड्स काफ्रेल चिली फ्राय केले. ती मुगे रेसिपी हांव बरें स्पायसी जाय बी जाल्यार तुमी चिलीज बी घालाय. ओके. आयज आमगे जेवण पुलाव प्रॉन्स पुलाव आनी चिली फ्राय काफ्रेल स्क्विड्स काफ्रेल आनी ते रायता केलोलो आयचें जेवण लंच. रेसिपी जाय जाल्यार मागीर सांगल्यार जाल्यार म्हाका हेची रेसिपी. ओके. आतां आमी जेवपा येयलें जेयताय आनी मागीर मेळटा. शेनोना दाखयता. शेनोन जेयता. शेनोन हाय म्हूण बाबा. जेयता आनी मागीर मेळटा. बाय. एमेझॉनाचेर कितें ऑर्डर केलोलें दाखयता तुमकां हांव. सगलें होममेड हें घरांतलेंच सगलें. सोप डिस्पेन्सर चलो तूं घालपाचें हें काडपा मेळटा. बाबा हें काड रे. बरो अशें करून आतां हें सेकेंड पार्सेल ओपन करता. सो हितून वेजिटेबल बी दवरपाच्यो चिलीज टोमॅटो बीन आनी अशें करून पोंदा घालपाचें हितून. तें मागीर सगलें ऑब्जर्व जाता उदक हितून ड्रेन जाता न्हू उरता न्हू पोंदा. सो येयलें तें फ्रिजान घालपाचें फ्रीज. सो हें थर्ड पार्सेल आमगेलें. सारी बी घालपाचें. कितें क्लोथ्स बी घालून काबडान दवरपा जाताय न्हू बरें सेफ उरताय. ताका लागून घेयलां ट्रायला चोया म्हूण. 3 आहाय एक हितून. सगळीं बेडशीट घायलें बट हांव हितून हांवें ट्रायला गेलां कित्याक निवळ उरता न्हू तें मागीर भितर दवरपाक काबडां. झीप घालपाची दवरपाचें. साडी बी घालपाची साडी तें. ओके. हितून सगलें आमगे घायलां बेडशिटां पिलो कवर्स यूज करपा हांवें एक हितून घायलें. अशें डेलिकेट हांव चेन बी हें करपा बरें भाशेन काडपाचें बरें जाता. ट्राय कोरया म्हळें. अशें करून दवरलें हिंगाचें आनी बरें क्लीन दिसता. हांगा सगळें चेपट जाता. सो अशें करून बरें जालें अशें निवळ. आतां तेंय आनी हेका ते तिनी ती 238 तेंकां. बट डेलिकेट मातशें सांबाळ करपाची हें हांव नको कितू तें पेता तें चोया. ओके.